बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मातेवाचो वंजेल अध्याय 11 वाक्य 20 आनी 8 हातूंत आमी अशें वाचतां. येया म्हजे सरशी समेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन वावयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. आमकां विशेव दिवचो. आमच्या जिणे पयण्याचें वजें आपल्या बळान उणें करचो सोमी आमचे मदें प्रवेश जाता. व्हडा मोगान आनी मानान ताका आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकान तावन गीत संको E23 पेज 31. जेजू मोगाळा आराधान तुका. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवोंदारा आराधन तुका. रूपार तूं लिपोन आसा. दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. उंड्या रुपार तूं लिपोन आसा. दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. कृपेन तूं आमकां नेटोन आसा. पोवी सांगा तुजो दिवून आसा. कृपेन तूं आमकां नेटोन आसा. पोवी सांगा तुजो दिवून आसा. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवोंदारा आराधन तुका. स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो. तुजे विना कोण आमकां दुसरो. स्वादीक जेजू तूं आमचो आसरो. तुजे विना कोण आमकां दुसरो. सोम्या जेजू तूं गवळी बरो. तूं सामचे जिणेचो एक स्थारो. सोम्या जेजू तूं गवळी बरो. तूं सामचे जिणेचो एक स्थारो. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका.
ये सोडवोंदारा आराधन तुका Alleluia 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 Bapa Putani Puritme Priyava तुझे आराधन करता हूँ नमस्कार करता हूँ प्रणिपात करता हूँ हालेलुया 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 मैं तुझे आराधन करता हूँ हालेलुया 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 मोगळा सुमी आमच्या सोडवणदारा ह्या सकाळीच्या वक्तांत तुजो उगडास काडून परत तुजेशी आयल्यावन सोम्या जिणे पयनार तुवें केल्लें बरेंपण नियाळन तुजे सवें प्रारंभ केल्लो दीस यशस्वेचो समाधानेचो दादोसकायेचो जाला तें नियाळन तुजी स्तुती गावंक तुका अर्गां दिवंक आनी तुज्या कृत्यांची वडवीक उचारूंक तुझ्या पांयतळा हांव आयलां सोम्या तुका जावर्ग आनी होगळाप आतां आनी सदां सर्वदां सोम्या वर्थ्या बेसांवांनी आनी कुरपेन आमची जिणी तुवें सोबयल्याय सर्गेचो शिवर आमचेर वतोन आमच्या जिणेच्या हर एका संकश्टांनी तुजो आदार दिलाय ह्या संवसारान देवा बापान म्हाका फोव केल्ल्या जिवितांत म्हजो जिणे पयना सांगातीतून जालाय दैवीक सकत म्हज्या जिवांत भरल्याय आनी तुज्या सांगातपणान म्हजी जिणी सोबयल्याय तुका जावर्ग आनी होगळाप सोम्या जिविताच्या पयनार तुजो मोग भरपूर मापान लाभता आसतना हर एका म्हज्या कश्टा दुखांत तुजो आशिर्वाद म्हाका बोळ आनी गठाय दिता म्हणलें बोगाप म्हाका जाला आनी आज हें सगळें नियाळन परत तुज्या आशिर्वादांनी बरोवंक जिणी तुजे संगी प्रारंभ करूंक आनी आयचो हो दीस तुका समर्पण दिवंक तुजे समकार आसा सोम्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो इसायाचो ग्रंथ अध्याय 40 वाक्य 20 आनी 8 आनी 20 आनी 9 हातूंत आमी अशें वाचता सर्वेस्पर सासनाचो देव पृथ्वीच्यो शिमो ताणें रचल्यात तो तकाना तो दमना ताच्या गिन्यानाचो ठाव घेवंक कोणूच सकना तकलेल्याक तो सकत दिता बोळनातलेल्याक तो गठाय दिता वर्तोतून सर्वेस्परा सर्वय काळा सगळें तुवें रचलाय आनी तें सदांच जिवाळ उर्जाक तूं सकत दिताय गठाय दिताय आनी हर एक रितीन तुज्या आशिर्वादान भरताय मनशास्कत कांय आमी बरो नासल्यारी तुजें बरेपण आनी उदार मोन खाकुळतीचें भंडार जावन आमकां तूं पसताय तुज्या सांगातपणान जिणी जियोंक पेसाडतेल्या हर एकल्याक तूं तुज्या मोगान भरताय दैवी काकुळती मरिफांत आमचें उणेपण पयस करून तुज्या मोगाची साक्षी तूं आमकां करताय
वय सोम्या हर एक रितीन तुझी खुशी जारी जावचे खातीर संपूर्ण रितीच्या मोगान आमकां वेंगोवन आमची जिणी बरी जाय जय म्हणलें तूं आशेताय. हे सगळ्या बेसांवां खातीर तुका जावं मान आनी होगळाप, आराधन स्तुती सोम्या, वंदन तुका सोम्या. तूं सासनाचो देव म्हण मानून घेवंक आजी म्हजी जिणी तूं चलयताय म्हणलें समजून घेवंक ह्या आराधनाच्या वेळार म्हाका तूं कृपा दी. थकलेल्याक तूं सकत दिताय, बोळनातलेल्या गठाय दिताय म्हणली इजाया प्रवादी मारिफांत आयिल्लीं ती उतरां आज म्हज्या थकलेल्या जिवांत तुजी सकत आनी बोळनातलेल्या त्या घडीतांनी तुजी गठाई सदांच आसा म्हणलें हांव वळखतां. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, जायत्या रितींनी सर्वेस्परा देवान आमचेर ताची आशिर्वादां वतल्यान त्या आशिर्वादांच्या शिवरान आमची जिणी वर्ती केल्या, आमचे कश्ट पयस केल्यात. कश्ट बळवंत आसतना ते फुड करूंक ताणें आमकां आदार दिला, कृपा दिल्या, सकत दिल्या. तें सगळें नियाळन एका गिता मारिफांत देवाची आमी स्तुती करया. दैवी गायना बुकांतावन गीत B60 पेज 68. सर्वेस्पराक जय जय जयकार करया, ताच्या नावाक महिमा दिवया. सर्वेस्पराक जयकार करया, ताच्या नावाक महिमा दिवया. पदवी महिमा ताची वर्णिया, व्हडा ताळ्यान आमी गावया. सर्वेस्पराक जयकार करया, ताच्या नावाक महिमा दिवया. पदवी महिमा ताची वर्णिया, व्हडा ताळ्यान आमी गावया. कृत्यां ताची पळे गाव्या ताच्या माना, कृत्यां ताची पळे गाव्या ताच्या माना. दुस्माताचे मुखासर पडता, वैभव तसो पळोवन वंदिता. दुस्माताचे मुखासर पडता, वैभव तसो पळोवन वंदिता. हालेलुया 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 हालेलुया. ताळयो पेटून आमी गावया, महिमा ताची वाखणया. ताळयो पेटून आमी गावया, महिमा ताची वाखणया. ताच्या नावाक हातू बारया, जीनभर ताका वाखणया. कीर्तनांनी स्तुती करया, मौलादीक मोगता सोनियाळया. ताच्या नावान हातू बारया, जीनभर ताका वाखणया. कीर्तनांनी स्तुती करया, मौलादीक मोगता सोनियाळया. कृत्यां ताची पळे गाव्या ताच्या माना, कृत्यां ताची पळे गाव्या ताच्या माना.
दुस्मंताचे मुखार सर पडता वैभव तसो पडून वंदिता दुस्मंताचे मुखार सर पडता वैभव तसो पडून वंदिता Alleluia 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 तळयो पेटून आम्ही गाव्या महिमा ताची वाकण्या तळयो पेटून आम्ही गाव्या महिमा ताची वाकण्या पाकटाचे सावळे ताचे पाकटाचे सावळे दिता सर्वांक तो विशे उलो मारिया ताका सदा आता आनी जिनी सरास ताचे पाकटाचे सावळे दिता सर्वांक तो विशे उलो मारिया ताका सदा आता आनी जिनी सरस कृत्या ताची पळे गाव्या ताच्या मना कृत्या ताची पळे गाव्या ताच्या मना दुस्मंताचे मुखार सर पडता वैभव तसो पडून वंदिता दुस्मंताचे मुखार सर पडता वैभव तसो पडून वंदिता Alleluia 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 गाव्या महिमा ताची वाकण्या तळयो पेटून आम्ही गाव्या महिमा ताची वाकण्या Alleluia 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 मोगाळा सुमिया कष्टांतल्यानो आनी वजन वावयतल्यानो म्हजे सरशें येया आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हणल्या उतरां बराबर ह्या सकाळींच्या वक्तां आमची आयच्या दिसांची कामां योजना सगळें तुका समर्पोवंक तुजे समकार आमी आसांव जिविताची सन्निवेशां सबार पावटी आमचे जिणये पयण सलीसायेन समाधानेन जियोंक अडखळ हाडतना तुजेर विश्वास दवरनो आमची जिणी जियोंक तूं आमकां शिकय सबार पावटी इस्रायल परजे बरी आमची जिणी जावंक पावल्या सगळें बऱ्या रितीन समकातना तुजें नांव वाखाणून जियेल्या वा सबार पावटी तुवें केल्ल्या बरेपणाची विसर पडोवन तुका अर्गां दिवचें विसरोन खुशाल आसच्या संतोष भरीत आसच्या दादोसकायेन बदलेल्या आमच्या जिविताच्या वाटेर खंयच्याची सचिंता करिनासतना सगळें बरें आसाने म्हणल्या मनोभावान आमी समकल्या सुमया पूण थोडे फावटी पंत आव्हानां अडखळी पिडेशिडेचें वातावरण जिणये पयलीं इल्लें कश्टांचें जाताना
तुझे विरोध उलोवंक आमी पावल्या. इस्रायल परजे बरी अन्य देवाक सर करचे प्रयत्न आमी केला. कित्याक देवान म्हज्या जिवितांत अशें केलें म्हणलो दुबाव सारन म्हजी जिणी हांव समकालां सोमया. आज इसाया प्रवादी मुखांत इस्रायल परजेक दिलेलीं ती उतरां तूं आमकां सांगताय. आमची जिणी आनीक बळवंत करच्याक जिवितांत कितें घडलां तें उगडासाक हाडून आमची जिणी तूं परत बळवंत करताय. इसायाचो ग्रंथ अध्याय 40 वाक्य 20 आनी 6. Isaiah chapter 40 verse 26. हातूंत आमी अशें वाचतां, तुमचे दोळे उबारा आनी पळया, ही नखेत्रां कोणें केल्यांत? तो तांची पौज भायर काडटा आनी तांची गणती करता. हर एकल्याक आपापल्या नांवान तो उलो करता. ताची सकत भोव वर्ती आनी ताची पदवी खरीच व्हड. वैसोमिया इस्रायल परजेक आपयलेलें आनी हर एक रितीन तांचे दोळे तुजेर उबारन दवरन जियोंक लायलेली ती जिणी आज म्हज्या जिवितांत पाडोंक तूं उलो दिताय. हर एक रितीन म्हजे दोळे तुजेर कंसोंक. ह्या संवसारांत जें कितें तुवें केलाय तें सगळें तुज्या बेसांवाचें, तुज्या उदार मनाचें म्हण फाती येवन म्हजी जिणी उदार मनाची करूंक म्हाका तूं प्रेरण दी. वैसोमिया हर एकल्याक नांवान आपोवचो तूं मोगान तांकां वळखताय. आज म्हाकाय तुज्या गोपांत आरावन धर. ह्या सकाळीच्या वक्ता हे आराधन करता आसतना मोगाळा सोमिया सगळें तुवें केल्लें काम हांव उडासाक हाडटा. तुजे सारको देव म्हज्या जिवितांत दुसरो मेळासो ना. म्हाका रसून जाणवाय गिन्यान दिवन केदाळाय खंयच्याय वेळा कसल्याय संदिग्ध परिस्थितींनी बरो नासल्यार पातकाच्या मेळेपणांत लढोवन तुज्या त्या दैवीक अनुभोगांत हांव पयस सरल्यार राग मसोर हग्याद्वारी दुसऱ्यां संगी आसलो बरो संबंध पाड करन उलयनासतना समाधानाच्या चिंतनांनी आमची जिणी मेतेर जायनासतना जियेल्ल्या वेळार तुजे सरशेन येवचें स्वातंत्र्य तूं आमकां दिताय. आज तें सगळें नियाळन म्हजी जिणी ह्या वक्ता तुका समर्पितां सोमिया. घे म्हाका, घे सोमिया सगळें म्हजें जिवीत. तुवें दिल्ल्या जिविताची सोबाय सागच्याक ह्या म्हज्या जिविता मुखांत तुजी होगळीक उचारच्याक हे म्हजें जिवीत नितळायेन चमकोन हर एक तुज्या रस्ते संगी आमच्या भावा भयणी संगी भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान बरोवन जियोंक आमकां तूं कृपा दी. तुज्या येण्याक राखून रावोंक आमचें काळी जायतें कर. मोगाळ भावना आनी भयणीन आमच्या जिविताचें समर्पण करन गावयां गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E43 पान संको 133 समर्पितां जेजू म्हजें हें जिवीत.
समर्पिता जेजू मुझे जीवी सांडून पातकी जीनी नितळ माका समर्पिता जेजू मुझे जीवी सांडून पातकी जीनी नितळ माका घे सोमिया घे तू म्हाका काळीज मुझे दिता तुका घे सोमिया घे तू म्हाका काळीज मुझे दिता तुका जिनियेंत्या घडीताक एकसूर हांव जाला निरसपणांत वासा तूंच म्हजो बरवसो दी तूं म्हाका आसरो तुजभर म्हज्या आत्म्याचो जिनियेंत्या घडीताक एकसूर हांव जाला निरासपणांत वासा तूंच म्हजो बरवसो दी तूं म्हाका आसरो उजवण म्हज्या आत्म्याचो घे सोमिया घे तूं म्हाका काळीज मुझे दिता तुका घे सोमिया घे तू म्हाका काळीज मुझे दिता तुका संसारी खुशाल एक सोमिया हांव भुल्लो तुका विसरून जियेलो पातकाच्या झाडांत हांव सांपडोन आसा सोमिया काकूत मुझे तूं दाखय संसारी खुशाला एक सोमिया हांव भुल्लो तुका विसरून जियेलो पातकाच्या झाडांत हांव सांपडोन आसा सोमिया काकूत मुझे तूं दाखय घे सोमिया घे तू म्हाका काळीज मुझे दिता तुका घे सोमिया घे तू म्हाका काळीज मुझे दिता तुका जीवित मुझे दिता तुका काळीज मुझे दिता तुका मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमच्यो गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखारांत आमी दवरया जिविताच्या देण्या खातीर आमची भाव भयणी अर्गां दिता आसतना तांचे बराबर सांगाता मेळोवन जेजूक आमी अर्गां दिवया प्रत्येक रितीन जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दितात रेशमा प्रेमा फेर्नांडीस बेलतांगाडी तावन 48 वर्सांचो जल्माचो वार्षिकोत्सवाच्या सिता विडा ज्योती डिकोस्टा बेंदूर तावन जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता मारिया फेर्नांडीस मँगलोर तावन जिवितांत आपलो बेस विंचून खाजारी बेसांत आपले जिणे मुंदारून व्हरूंक देवान वतलेल्या सर्व आशिर्वादां खातीर ताका अर्गां दितात मॅल्कम जया आनी सुनीता डिकोस्टा कुलशेकर तावन जिवितांत सबार बेसांव जोडून दिनवाशी काळजान
सक्रामेंतांतले जेजूक हाजरगां दितात. दैवीक आकुळतीच्या मनाक देवाक अर्गां दितात आनी मोरयेच्या कथावेन काळजाच्या मनाक देवाक अर्गां दितात. शांती नोरोन आनी कुटुंब देवाक अर्गां दितात. जॉयल आनी प्रणिता डिसोसा देवाक अर्गां दितात. सांत आर्नोल्ड जॉन्सनाच्या मनाक आर्नोल्ड यान्सन आनी जोस्ना कॅरोल पेरेरा दुबय टावन देवाक अर्गां दितात. ऑस्टीन आनी ग्रेशियन गोन्साल्वीस होन्नावर टावन जिवितान जोडलेल्या सर्व बेसामांक देवाक अर्गां दितात. प्रिमा ज्योती बेन्नीस बेलतंगडी टावन देवाक अर्गां दितात. मार्गरेट कब्राल जिवितांत आपल्यो सबार गरजो आसात आनी देव मात्र त्यो संपूर्ण करूंक शकता म्हणल्या आशेन आज आपल्यो गरजो देवा मुखार दवरता. प्रत्येक इराद्या पासत मागता. दीप्ती आनी डेल बेन्नीस मँगलोर टावन एक बरें काम मेळचे खातीर आपली गरज सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता. ग्लोरिया स्पेन टावन हेनरी मेंडोन्साच्या बऱ्या भलायके पासत मागतात. बद्यार टावन दैवीक आकुळतीच्या मनाक एक स्पेशल प्रोजेक्ट बेगीनच सुरू जावच्याक मागता. जोसेफ लोबो दुबय टावन जिवीत ह्या संवसारान सोमयान दिल्लें संभ्रमोन सर्गींच्या निवासाक ताणें बसयलेलें सर्गींचें दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. म्हयन्या सोगडो आज काण्ण देवादीन मारिया सेलीन डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात. हेजमाडी टावन देवादीन जीवन टेल्लीसच्या आत्म्या पासत मागतात. कारकळ टावन देवादीन सिस्टर अंजेलिना आनी सिस्टर थियोडोसिया डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात. मुल्की टावन देवादीन बोनावेंचर पेरेराच्या आत्म्या पासत मागतात. दुबय टावन देवादीन लिओ बल्ताजार डिसोजा आनी पास्किन मास्कारेनसाच्या आत्म्या पासत मागतात. किनिगोळी टावन देवादीन मरियन आनी लुसी मचादोच्या आत्म्या पासत मागतात. पेर्नाल टावन देवादीन रॉबिन आनी शीला रॉड्रिगसाच्या आत्म्या पासत मागतात. मँगलोर टावन देवादीन चार्ल्स डिकोस्टाच्या मेरी डिकोस्टा बेनेडिक्ट विन्सेंट हिल्डा सोफिया डिसोजा रॉबर्ट फेर्नांडीस रॉबर्ट कास्टिलिनो कालिस्टस रोसी फेर्नांडीस अम्ब्रोस डिसिल्वा आयरीन डिसिल्वाच्या आत्म्या पासत मागतात. कुलशेखर टावन देवादीन टायटस फरायसच्या आत्म्या पासत मागतात. मँगलोर टावन अंतरलेल्या पहिल्या वर्सा सोडास काण देवादीन युनिस डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात. होसाबेट्टू टावन देवादीन रोशनी रोनाल्ड वासच्या आत्म्या पासत मागतात. घाटकोपर टावन देवादीन हेनरी जी फुर्टाडोच्या स्टेला लुईस फुर्टाडोच्या आत्म्या पासत मागतात. दुबय टावन ह्या आमच्या भावा भयणींक ससनाचो विशय आमी मागता. देव ताची काकुळतीची दिश्ट तांचेर फांकोवन सर्गींची दारां तांकां उगडूं दी. जिनी आमची मुखार समकता सोमी सदांच ताचो आदार दिता म्हणल्या बरवशान ह्या सक्रामेंतांतल्या जेजूचें बेसांव घेवन आमची जिणी मुंदरून व्हरया. गीत नंबर 14 520. संतोषाची मेटां काढून कालतेपणी कृपा जोडून सोम्या समोर येता. ताची कृत्या मोती ताटून महिमा स्तुती भेटून ताका अर्गां दिता. सर्वेस देवांसो रसना सरसो सासो
एका सूत्रांत ताच्या संसारची जालो आपल्या सारक्यान ताणे मनशा कृपीत केलो एकूण जाय की बापो तो सर्वांचो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वड तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आणि भयणीनो हे मेसाचे बलिदान भेटोवंक सांगाता जमल्या मस्तायच्या वांजलांत सर्वेस्पराची उतरां आमकां हर एक रितीन सुमिया जेजू मुखांतर येतात आनी ती म्हणटा कश्टांतल्यान म्हजे सरशें येया हांव तुमकां विशेव दितां. विशेष रितीन देवा बापान आशेल्लें हर एकल्यान ताचे संगी विशेव घे जय संतोष समाधानान भोग करी जय आनी तेंच जेजून ह्या संवसारान दाखोवन दिलें. आज तींच सर्वेस्पराची उतरां जेजू वांजेला मुखांतर आमकां दिता आनी म्हणटा परत आमी त्या सोमिया सरशीन सदांच रावच्याक तसो सांगात भोगच्याक. पूण सबार पावटी आमच्याच संवसारी संगतीक मेतेर जावन हे आमच्या जिणेंत सोमिया सरशीन येवन विशेव घेवच्या बदलाक आमची जिणी कश्टांची जाता आसतना आमी आमच्याच चिंतपा प्रकार जिणी चमकल्या त्या सर्व संगती खातीर देवा कडचे बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया. आमचे उणें पणसकत कांय वळखून घेवन आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोव्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर Krista काकुळट कर Krista काकुळट कर सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा आमच्या बापा जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमियाची वाट तयार करूंक तूं आमकां फरमायताय. सर्व तरेची आमची पिडा काडून उडोवंक तो येता म्हूण आमी जाणाव. तर ताचे बेटेची बुजवण आमकां जावच्याक कसलेच सख्तायेक लागून आमकां पुरो जावंक दिवं नाका. हे आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. तुमी म्हाका कोणा कडेन म्हूण सर करतात म्हजो सारको आनी कोण आसत. तुमचे दोळे वयर उबारा आनी पळया ही नेकेत्रां कोणे केल्यांत. तो तांची फौज भायर हाडटा आनी तांची गणती करता. दर एकाक आपापल्या नांवान तो उलो करता. ताची सगत भोव वर्ती आनी ताची पदवी करीस ओडू. देखून तांचे मदले खंयचेच नेकेत्र जाप दिनासतना रावना. म्हजी वाट सर्वेस्पराच्या नदरेक लिपोवन आसा. म्हजो देव म्हज्या हक्काची पर्वा करिना अशें तूं कित्याक म्हणटाय जाकोबा. अशें तूं कित्याक उलयता इस्रायला. तुका कळीत नातलें गाय तुवें आयकूंक नातलें गाय.
सर्वेस्पर सासनाचो देव पृथ्वेच्यो सुमो ताणे रचल्यात. तो थाकाना, तो दमना, ताच्या गिन्यानाचो ठाव घेवंक कोणूच सकना. थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळ नातलेल्यांक तो घटाय दिता. युवक ताकोण आनी दामोन वेतीत, तरणाटे आदलोवन पडतीत. पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतेल्यांक नव्यान बोळ मेळटलें. गारुडा बरी तांकां पाकटे पडटले. ती धांवतेली पूण थकची नात, ती चलतेली पूण दमची नात. देवाचें उतर, देवाचें उपकार. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी. जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी आनी ताचे सर उपकार केदींच विसरनाका. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी. तोच सर तुजे अपराध बक्षिता, सक्कड पिडांक वखद दिता. पोंडांतलो तुजो जीव तो राखता. मोग आनी दया म्हणटात तसल्या फुलांच्या मुकुटान तुका नेटयता. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी. सुमी दयाळ आनी मोगाळ, ताची काकुळत अपरमीत आनी तो रागार जावंक निदान. आमच्या पातकाक पावा त्या मापान तो शिक्षा लायना, आमच्या गुन्यांवाक पावा ते पारीकपण घेना. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. आपले आपले परजेची सोडवण करूंक सोमी येता. ताका मेळोवंक तयार आसात ती करीस बागी. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू म्हणालो, येया म्हजे सरशी, सोमेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचें शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जू वावोंक सुलाभ, म्हजें वजें हाळू. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, कश्टांतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो म्हजे सरशी येया आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हणल्यार उतरां बराबर आयच्या दिसा परत जेजू नवो बरवस आमच्या जिवितांत जागयता आसतना आयचें पयलें वाचप ही विशेश रितीन सर्वेस्परा देवान करचें बरेंपण नियाळन तो नवो बरवसो जागोवंक उलो दिता. जो बरवसो सबार फावटी आमच्या जिविताच्या अस्कतकाया वरवीं, आमच्या स्वार्थी चिंतना वरवीं, मनशा जिणेच्या त्या संदिग्ध गणितां वरवीं आमी नास करता. त्या खातीर आयच्या पयल्या वाचपांत इसाया प्रवादी मुखांतर इस्रायल परजेक सर्वेस्पर देव कितें ताणें केलां, खंयच्या सगळ्या संगती मारिफात तो एक विशेष देव जावन आसा म्हणलें दाखयलां तें वर्णयता. आनी तो म्हणटा, रचलेली रचना प्रतीक रितीन नेकेत्रा विशांत वर्णून तो म्हणटा, ती केदाळाय देवाची स्तुती करूंक चुकनात. खंडीत जावन आमी आमच्या मळबार वयर दिश्ट फांकयल्यार एक ल्हानशें नेकेत्र सयत अदीक परजळान परजळटा
आमच्या दोळ्यांक तें आकर्शीत जावन आसा, कित्याक ताका रचलेलो आनी सर्व रितींनी दिलेलो विविध कालेतीन भरलेलो तो देव सर्व रितींनी ताचे थंय जिवाणा सांबाळ्ळें नेकेत्र उसारता जाल्यार म्हजी आनी तुमची जिणी देवाच्या सारक्यान आनी स्वरुपान रचलेली कितल्या वर्त्या मापान आमी ताची स्तुती गायनाका. ताच्या जिणयेची परजळ आनी सुवाद आमी आमच्या जिविता मुखांत परगट करिनाका. पळया नेकेत्र कितलें पयस आसा जाल्यारय ल्हानशें नेकेत्र सयत आमच्या दोळ्यांक दिसता. तशेंच मोगाळ भावन आनी भयणीनो, म्हजी आनी तुमची जिणी जर तर देवान दाखयलेल्या वाटेन समकल्ली आसा, खंयसरी आमी आसोंदी आमचें बरेंपण ना वाडचें आमी पळयतले. हांव त्या खातीर आयच्या वांजेलांत जेजू स्पश्ट करता, म्हजें जूं तुमच्या कांद्यार घेया आनी म्हजें लागचें शिका म्हूण तो सांगता. कितें आमी शिकोंक जाय? हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो. जर तर आमी बोळ्या आनी खालत्या काळजाचे जावन सर्वेस्पराचे शेगूण आमच्या जिवितांत जियेनाव जाल्यार आमचें जूं जें आमी घेतलां, आमच्या जिविताचे कश्ट हर एक अडचण्यो जे आमच्या माथ्यार आमच्या जिविताच्या हर एका संगतींनी आसात त्यो वजनाच्यो जातल्यो, हळवायेच्यो जावन आमची जिणी मुखारसून व्हरूंक आमकां साध्य जावचें ना म्हणलें जेजू स्पश्ट करता थंयसर. त्या खातीर सोमयात हांव आमी शिकया. तो बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो जावन सगळ्यांक ताणें आकर्शीत केलें, सगळ्यांक देवा सरशें हाडचें प्रयत्न केलें. तशेंच म्हजे लागचें शिका म्हणलो सोमी आज म्हाका आनी तुमकां आपयता आसतना त्याच खालत्या काळजाच्या स्पिरितान बरोवन आमची जिणी आमी जियोवया. आमेन. गीत नंबर C37 510 पेज नंबर 110. सर्वोस आमचे मोगाळ बापा, कानीक जावन तुका दिता, मानून तुगे दयाळ बापा, घाल तूं तांचे तुजे बेसा. कितेंच ना आमचे ह्या संवसारांत, आसा जर कितें तुवेंच दिलें, भेटयता आमकां ह्या बलिदाना. तुवें दिल्ल्या सगळ्या देण्या सवे, सर्वोस आमचे मोगाळ बापा, कानीक जावन तुका दिता, मानून तुगे दयाळ बापा, घाल तूं तांचे तुजे बेसा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयशे बच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. मोगाळ बापा, सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बली आमी तुका समर्पितांव. तुजे गणित पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितांत आमकां अदीक अदीक वांटो दी. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयिल्लो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें योजन पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बसयलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायतांव. पवित्र
विदळ बरांचो सर्वेस पोर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभव ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय बापाक रोस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें हें म्हज्या वगडासा करात बावटसो गुट परगटूया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमां सुमेजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याचकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरोबर धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगेवन जुजे तिचो पती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुझेफ रेनार्डो मेट्स आनी एसवेडी मार्तिरां सांगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां मगस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाखांतांतली वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं एकामेका शांती दियात
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हाका फावना म्हणजे उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D36 पानसंख्या 157 पेज नंबर 157. काळीस मुझे लालेता तुका मोजा मोगाळ देवा. नाविशेव तुझे बागार म्हाका मुझा कर्या जीवा मुझा कर्या जीवा. विशेव तूं आवुरतेल्या सावळी वतां सुकतेल्या सावळी वतां सुकतेल्या. आसरो तूं निराश्रिता आधार तूं निराधार्या आधार तूं निराधार्या. तूं सोम्या म्हजो आधार आनी बरवसो. जाजीन ये वाटे सांगात म्हजो. तूं सोम्या म्हजो आधार आनी बरवसो. जाजीन ये वाटे सांगात म्हजो. हो काळीज मुझे लालेता तुका म्हज्या मोगाळ देवा. नाविशेव तुझे बागार म्हाका म्हज्या खऱ्या जिवा म्हज्या खऱ्या जिवा. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा, ह्या तुझ्या दैवीक जेवणाच्या बळान पातकांतली आमी सुटो आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सोम्या हांव येतां तुका अर्गां दितां. तुजें नांव गातां माया मोगान हांव जियेतां.